काडाची मिटींग आशिल्ली, तुम्ही कितें विशय म्हणला, तुमच्या फुडें कितें विशय आसले तुमच्या मताचो? आज काडाची मिटींग आशिल्ली थंय बेजिकली डिनोटिफिकेशन म्हणजे थोडे काडा एरिया मार्क केले आनी लोकांची कोणची घरां आसात कोणी प्लॉट ते डिनोटिफाय करपा जाय जाल्यार ताका रेट पर स्क्वेअर मिटर 105 रुपया दवरला. तो कसो रेट आयला ते जालें. खंयचे खंयचे एरिया डिनोटिफिकेशनाक घातलेले ते आयले म्हणजे लास्ट टायम त्याची कन्फर्म मिटींग करपाचें आशिल्लें. प्लस एडिशन आनी कितली एरिया घातल्या तें आयिल्लो हिशोब. सो मागीर ताचे सजेशन्स आशिल्ले. आतां कशें एक विशय कितें आसा, काडा म्हणटा एरिया आसा आनी त्या वटेन TCP परमिशनां दिता जाल्यार काडा कितें करता? वॉट हॅज टू बी डन? TCP हॅज टू रायट काडा वेदर ही एरिया काडान आसा काय ना. आनी जर आसा जाल्यार एक तर ती कन्वर्ट करूंक जाय, डिनोटिफाय करून करपाचें. ना जाल्यार काडा एरिया म्हणजे कितें तर आमचें जें एग्रीकल्चर क्षेत्र जें जितलें वाडोवंक जाय त्या खातीर ती काडा एरिया आसा. म्हणटा काडा एरिया आनी तितून बिल्डींग बी जाता जाल्यार कांय अर्थ ना. आनी सेकंडली की वचात थिसर काडा एरियेन इल्लिगल हें जालां, एनक्रोचमेंट. सरकार कितें करता म्हणजे काडा एरियेन कोण तरी बिल्डींग बांदता, घर बांदता आनी कितें बांदता. सो इन ऑल टुगेदर काडा बोर्ड हॅज टू बी बिट सिरियस. आपली जागा तेंच्यांनी नोटिफाय करची आनी जर तेंची जागा अदर दॅन कल्टिवेशन कित्याक यूज करता जाल्यार काडाच्या बोर्डा कडल्यान तेंच्यांनी परमिशन घेवपाक जाय. आनी काडाचें कशें आसा आतां ते एरिया वाडयतात, एग्रीकल्चरीन चड करपाक करतात. दुसरे विशय कशे आसले आमच्या फार्मरांक ट्रेनींग दिवपाचें कळ्ळें तुमकां. आनी आमी फार्मरांक उदक सप्लाय ते म्हणटा उदक आमी सारकें दिता पण अजून खूब कडेन आमच्या साळ आसल्या गांवांत बी उदकाचो इशू आसा, अजुनूय इशू आसा. म्हणजे स्पेशली शेती काम म्हणजे थोडे कॅनल क्लीन केल्यात, थोडे करूंक ना क्लीन. हें सगळें करपाचें पण हे सगळें डिस्कस करच्या खातीर काडा बोर्ड आसता. म्हजें इतलें म्हणजे जें डिस्कस जाता तें इम्प्लिमेंट करपाचें आनी फ्रिक्वेंटली मिटींग जाय. इनफॅक्ट म्हाका दिसता काडा जी मिटींग आमचो जो WID मिनिस्टर आसा तांच्यांनी बरी रेग्युलरली सुरू केला. दीस इज द 4th मिटींग. पूण म्हाका दिसता मदीं खंय 13 वर्सां जावंकूच नासली. आय एम होपिंग दॅट काडाची मिटींग परत एक 2-3 म्हयन्यान जातली सो दॅट कितलेशेच लोकांचे जे इशू आसा ज्यांचे बारीक बारीक प्लॉट काडान आज येयल्ले आसा. हेच्या पयलीं लोकांनी काडांनी घरां बांदलेलीं आसात, तांकां आतां कांय करूं शकना कळ्ळें न्ही. पण हेच्या फुडें आसा ते मातशें लिगल करून. पूण तुमच्या एरिया तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन काडाचो विशय कितें आसा? माझ्या बिचोली मतदारसंघात तशी पळयत जाल्यार मॅक्झिमम काडा एरिया आसा आनी खुबशे टायम ते काडा एरियेन लोकांनी इल्लिगली बांदलेलीं आसा. पूण डिनोटिफाय बदल्या डिनोटिफाय बी अजून काय व्हडलीशी तुमी मागल्या कोर म्हणून म्हणजे लोकांनी इंडिव्हिज्युअली थोड्यांचे आसात एप्लिकेशनां, इंडिव्हिज्युअली थोड्यांनी. तुमकां दिसता थोडी जावची म्हणून काडान? कशें आसा न्ही आमच्या बिचोलीन इतली काडा एरिया आसा लोकांक जर आतां हेच्या फुडें घरां बांदतले खंय. सो कन्सिडरींग दॅट थोडी जावपाची बट केस टू केस बेस जावपाची अशें म्हजें मत आसा. हेचो अर्थ शेती जावपाची ना अशें ना, शेती जावकूच जाय. पण म्हाजें इतलें जें जावपाक जाय जाल्यार तें लिगली कन्वर्ट करून जावंक जाय. इल्लिगली जाता तेचेर आळो हाडपाक. आयज मंत्रीन सांगलां की थोड्यो एरिया भितर घेतले, थोड्यो एरिया आमी डिनोटिफाय करतले. सो 80 समज हे घेवपाचे आहा, 35 सुमार डिनोटिफाय करप. सो तुमच्या हितूनय बा कितें घेवपाचें आहा आनीक एक्स्ट्रा भितर? हॅज ऑफ नॉट म्हाका काय अजून येवंक ना. म्हज्या हितून ना, चडशे मया आनी पेडणे घेवपाचे आसा. कित्याक आमच्या हितून ऑलरेडी काडा एरिया जास्त आसा. डिनोटिफाय बी करून कोणी घातला जाल्यार पळोवंक जाय. म्हाका एक दोगांनी कितें ल्हान ल्हान घातल्या 300 स्क्वेअर. डेल्टाचेरूय ताणें म्हणलेलें आसा की ऑब्जेक्शन्स आनी सजेशन्स मागतले ते फुडें डिस्कशन करता. डेल्टा वॉज अ मेजर इशू. 3 लाख एरिया ते डिनोटिफाय करतले ते. सो तेचेर मागतले सजेशन. तांचो आमदार पेडण्याचो आमदारय आसलो. ही ऑल्सो पुट हिज सजेशन्स डावन म्हणटा तशें. सर